Psalm chapter 118 verse 24. सरेस्परान घडलेलो दीस हो, संतोषान आणि आनंदान तो संभ्रमूया. Psalm chapter 118 verse 7. सरेस्पोर म्हज्या पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. Isaiah chapter 43 verse 4. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आणि हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशां दिता आणि तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. Jeremiah chapter 31 verse 3. पयस्तान सरेस्पोर ताका दिश्टी पडलो, सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. Isaiah chapter 43 verse 1. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सरेस्पोर अशें म्हणटा, इस्रायला तुका आकारलेलो सरेस्पोर अशें सांगता, भियेनाका. Matthew chapter 10 verse 30 and 31. तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सकड मेजून दवरल्यात, देखून तुम्ही भियेनाकात. जायत्या गिरबुजा प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुम्ही. John chapter 16 verse 33. संवसारात तुमकां कंत बेजारी आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.